या फावट माझी तू कसली म्हाका समजून घेवपाक शकना काय कितें. किया जालें इतको रागांचो? अरे काय ना रे, काल ब्रेकअप जालो रे म्हाजो. किया जालें रे कित्याक जालो ब्रेकअप? अरे काल आमी कॅफेन गेल्ले मरे, आनी थंय ताणें म्हाका विचारलें तुका कितें जाय. हांवें सांगलें म्हाका अमेरिकन जाय म्हणून. आतां हितून म्हाजें चुकलें कितें. हैं अमेरिकन ते आनी कितें रे? अरे अमेरिकन म्हटल्यार कॉफी रे ती, तुका खबर ना. अरे मेल्ल्या ती अमेरिकन न्हू अमेरिकनो कॉफी. अमेरिकन तें. अरे देवा. ना रे तितके बारीक गोष्टी ब्रेकअप करचे ना रे. शुगर तूं आनीक कितें केलें आसतलें. अरे काय ना रे, काल ताणें म्हाका मरे तेच्या घरा आपयलें रे, आनी कितें म्हणपा लागले की डर्टी उलय म्हणून. मागीर तुवें कितें म्हटलें? अरे काय ना रे, हांवें ताका कितें सांगलें, काल मरे सकाळीं हांवें बरें घरे खाल्ले रे, आनी म्हाका आगरी सुटली. आतां हितून म्हाजें चुकलें कितें, डर्टीच जालें न्हू हें.